Suddenly আমি একটাই sauya, suddenly আমি lagi soda, dunia teba makaluya, anandam so dakasuya, darulam tu huruf nolika, shiritan tu suruh nolia. Angkatnya Tuhan aku, raja-raja urut babu, darunatu urut dunia, cintaku urut dunia. Angkatnya Tuhan aku, raja-raja urut babu. बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचं मोग आणि पवित्र आत्म्याचं एकवट तुमचे सोबे असो. त्या पवित्र मिसांत आम्ही फाव ते परी वांटो घेऊ. आमच्या जिवितांत आम्ही जाय त्या बसनी आमच्या बाबा भयणीक दुखयला, देवाक अपमान केला. सगळे आमच्या पातकाच्या बोक्सडे मागून ल्हान खायेन म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसत मागीर सदांच सांगवार मारयेक ह्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो अशे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Sumya kakutku, sumya kakutku, kakutku. Krishna kakutku, Krishna kakutku, Sumya kakutku, sumya kakutku, प्रार्थूया. आमची मागणी, आमची इंतेसावा ह्या मिसांत दवरुया. आयच्या मिसाचे 3 इंतेसाव आसात. पयले इंतेसाव सोंपलेल्या मानुएल रोड्रिगीस पयल्या वर्साचो उगडास. आमच्या भावाक सासणाचे सूख ह्या मिसांत मागणी. दुसरे इंतेसाव सोंपलेल्या आसेल आनी थियोदोलिना फेर्नांदीस तांकांय सासणाचे सूख मागुया. आनी तिसरे इंतेसाव सोंपलेल्या जुआंव फ्रांसीस कुदीन आनी अपोलोनिया विएगस तांकांय देवान आपल्या ग्रोपांत घेवन मागुया. तेच भशेन आयज रोशन गोन्साल्वीस आपलो जल्माचो दीस समोर उरता. आपल्या जिविताच्या देण्या बसत देवाक आर्गां दिता. आमी तिचे बसत देवाक आर्गां दिवया आनी तिचे बसत मागुया देवान तिका बरी भलायकी आनी तिची येवजलेली सगळीं कामां शांती पावूं. भोव दयाळ बापा, मानुएल तुज्या पुताच्या मरणाच्या दिसाचो आमी आयज उगडास करता. तुजे मीतमेर नासतले काकुतीन ताका वेंगय आनी तुज्या भोगता सांगाती सासणाचें सूख फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान शी येता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक.
उपदेक्षाच्या पुस्तका वेले वाचप. तरणाट्या, तुज्या तरणाटपणा मुखार खुशाल बरीत जा आनी तुजे तरणे पिरायेर तुजे काळीज खुशालकायेन उल्हासूं. तुज्या काळजाचे अद्रेक अद्रेका परमणी जिये आनी तुज्या दोळ्यांची आशा शांती पावय. पूण ह्या सगळ्या करण्या पासत देव तुका नितीक उबो करतलो म्हूण लक्षांत दवर. तुज्या काळजांतलो हुस्को काड आनी तुजे कुडींतली दूख पयस कर. तरी तरणाटपण, काळ्या केंसांची पिराय, पोलकी बोडाय. तुज्या तरणाटपणाच्या दिसा तुज्या रोजनाराचो उगडास कर, कित्याक वायट दीस येवचे आसात. म्हाका कसलेंच सूख मेळना अशें म्हणपाची वर्सां लागीं पावल्यात. सुर्या उजवाड, चंद्रीम आनी नखेत्रां काळकी झुजांची काळकी जावची आसात आनी पावसा उपरांत कुपां परतून येतलीं. तेन्ना गोर राखता ते राखणदारांतले आनी बावन मनीस बागोवतले. तेन्ना बायलो दोळूंक बसच्यो नात, कित्याक तांकां किणकिणटाली. दिसाचो उजवाड येवचो ना आनी भायलीं दारां धांपलोलीं आसतलीं. तेन्ना गिरणीचो आवाज म्हूण जातलो, सुकण्याची चिवचिवणी थांबतली आनी सगळीं गायनां बंद पडटलीं. तेन्ना दोंगरार चडून वचूंक मनीस भियेतले आनी वाटेर लेगून चलूंक थरथरतले. तरी भाटां आनी झाडां फुलतलीं, फळ पोट भरून जोडूंक पावतलीं आनी झिरकुटां पासून फळां जातलीं. आनी मनीस आपल्या सासणाच्या घरांत वेता आनी रुदोन करपी रस्त्यार फिरतात. मागीर रुपयाची दोरी तुटतली आनी भांगराची दिवली फुट्टली आनी जोरीत कोळशांचे जातले कुडके आनी बांयची गाडी मोडटली. तेन्ना धूळ एक पावटी जमनींत वेतली. जमनीक पिकाळ जावची ना. देवान दिल्लो जीव ताचे परस ओदीक व्हरतो. पोलकेपणाचें पोलकेपण उपदेश म्हणटा, सगळेंच पोलकेपण. देवाचे उतर हें सबब. सर्वेस्परा, पिणकेचे पिणकेन तूं सांचो आसरो. सगळीं म्हणया, सर्वेस्परा, पिणकेचे पिणकेन तूं सांचो आसरो. मनशाच्या पुतादुआनो चोलात परतून, एकाच उतरान मनशाक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सरून वेता, अशी तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां. सबब सर्वेस्परा, पिणकेचे पिणकेन तूं सांचो आसरो. उठाच्या वेळ्याचें सपन कशें फुटला तोंडां बरी. मनशाचो दीव तूं नास करताय. सकाळचें तें किल्लोता आनी वाडटा, सांज पावली म्हणून बावून वेता. सबब सर्वेस्परा, पिणकेचे पिणकेन तूं सांचो आसरो. आमचे दीस कितले थोडे, आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. परतून ये सर्वेस्परा, केन्ना पर्यंत रागाबरीत रावतलोय. तुज्या साकरांचे तुका चुरचुरे दिसूं. सबब सर्वेस्परा, पिणकेचे पिणकेन तूं सांचो आसरो. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान
आमकां दादोशी कोर सर्वेस्परा. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोषान आमी उल्लोशें कोर. सर्वेस्पराचे भलेपण आमचेर दिवू. आमच्या हातांचो वावर सुफळ कोर. होय, आमच्या हाताच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सबाब सर्वेस्परा पिणकेचे पिणके तूं सामचो आसरो. उद्गाराक उबे रावया. Soy sorprespora, soy sorprespora, soy sorprespora, soy sorprespora. आमच्या स्वाम जेसू क्रिस्तान बोरनाचो भस्म केलो. शिव वर्तमाना वरी ताणें जिवीत फाकोयलें. अरोवण्यांत पोरजोडलें. Soy sorprespora, soy sorprespora, soy sorprespora, soy sorprespora. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू करतालो तितलेय विशीं सगल्यांक अजाप दिसतालें. तेन्ना ताणें आपल्या शिसांक म्हळें, तुमचे तुमी ही उतरां गोट मनान दवरात. मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातान धरून दितले हें घडचें आसा. ताणें सांगलें तें समजलें ना. तर ताचो अर्थ तांकां मेळचो न्हय म्हूण तांच्या गिन्यानाक ते लिपून उरलें. आनी त्या उतरा विशीं ताचे लागीं विचारूंकूय तांकां भिरांत दिसताली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Wakani tuka Krista. पोलकेपणाचें पोलकेपण सगळेंच पोलकेपण. Vanity of vanities, all is vanity. उपदेशक हो बरोवपी हाका पोलकेपण म्हणल्यार कितें काय ताचें हें वाचप आनी हें पुस्तक आमी वाचीत जाल्यार तातूंत तो एक भावार्थी मनीस म्हूण सिद्ध जाता. तो भावार्थी न्हय. एक देव आसा जाणें स्वर्ग आनी संवसार रचला हें तो खोलायेन सोदमारता. आनी हो देव जट्टेच्या आसनाचेर बसतलो. जी कोण ताच्या नेमा प्रमाणे चलना ती खास्त अणभवतली. म्हणटच ह्या संवसारांत आमी कशे भाशेन जियेता ताचेर आसतली आमकां आमचे सोडवणीचें कारण. बरें जिवीत आमी जियेलीं जाल्यार देव ह्या जट्टेच्या आसनाचेर बसून आमकां मजुरी दितलो. सर्गीच्या राज्यांत भितर घेतलो. ह्या उपदेशकाच्या पुस्तकांत जरी तो सगळेंच पोलकेपण म्हणटा जाल्यार हें सत थंयसर स्पश्टपणी आमकां दिसून येता. तो म्हणटा मनशाचें जिवीत म्हणल्यार एक स्वास, एक ब्रेथ. आयज आसल्यार मनीस फाल्यां आसचो ना. आनी आमी आमच्या जिवितांत पळयता आमी ह्या संवसारांत थोडेच दिसांची यात्रेकार. आनी आमचे चालते भाशेन आमी म्हणटा आमी 4 दिसांची सोयरी. खरें, कित्याक आयज आसलेलीं मनशां फाल्यां आमचे मदीं आसत मरून वयता. तरी पूण आमचें जिवीत लांब जावं वा मोटवें जावं तें बेश्टें पोलकेपण न्हय. आमच्या जिविताक एक हावेस आसा, एक पर्पज आसा. आनी आमच्या जिविताक एक विसाव आसा, एक मिशन आसा. आनी हो हावेस आनी हें मिशन आमच्या दोळ्या मुखार धरून आमी आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक गरजेचें. आनी जेन्ना अशें तरेन आमी आमचें जिवीत फुडें व्हरता तेन्ना जो स्वास
आमकां देवान दिला निमाणे दिसा हो स्वास देवा सरशी परत येतलो. उपदेशक हे खोलायेन मानून घेता. दुसरे सुवातेर जाल्यार ताका पलकेपण म्हणल्यार कितें काय? जी मनशां देवाची भिरांत धरिनासतना ह्या संवसारांत जियेता ते पलकेपण. जी मनशां ह्या संवसारांतलें सगळें बरेंपण आपणाचेच खातीर खर्चिता आनी गरजेवंत सगळें कांयच हुस्को दाखयनात, तांची काळजी घेनात, तांकां आदार दिनात ते पलकेपण. पूण जी मनशां देवाच्या नेमा प्रमाणे देवाच्या शिकवणी प्रमाणे दुसऱ्याच्या आदाराक पावतात ते एक व्हडलें व्हडतेपण उपदेशक आमकां हाची स्पश्टपणी समजणी दिता. आजच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या शिसांक आपल्या मरणाची खबर सांगतालो, पूण ह्या शिसांक ह्या व्हडल्या गुटाची समजणी मेळ्ळी ना. जेजू खरेपणी तांकां सांगूंक सोदतालो आनी आपल्या आख्या जिवितांत ताणें करून दाखयलें तें म्हणल्यार सदांच बापाची खोशी, वील ऑफ द फादर, आनी बापाची खोशी करून आख्खा जिवीतभर तो जियेलो. आमी तेच भशेन जिवंक जाय. बापाची खोशी म्हाका कोण हें आमी वळखून घेवंक जाय आनी ती खोशी आमच्या जिवितांतल्यान आमच्या उतरांनी कोल्ल्यांनी करून आमी सगल्यांनी एके भशेन धुकूस घेवन वावरूंक जाय. आयज मानुएली आमच्या बाबाचो उगडास करून ह्या मिसांक आमी ताचे पासून मागता. देवाची खोशी करूंक ह्या संवसारांत बाबरे तो वावुरला, पूण असो कांयक लागून आमी मनशां जाणा जायते फावटी आमी आमचीच खोशी करता, देवाची खोशी कुशीन दवरता. असल्या पातकांक लागून जर ह्यो आमचो भाव आजून स्वर्गार पावपाचो उरला जाल्यार देवान ताच्या सगळ्या पातकांचे भोगसणे दिवन ताका आपल्या गोपांत घेतल्यार पुरो म्हूण ह्या मिसांत ताचे पासून मागूया. बेटोनी वेळार गीत गावया. C2, पेज नंबर 28. सर्वेस्परा मानुएल रोड्रिगेज तुझ्या पुताच्या मरणाच्या वार्षिक दिसा आमी तुका भोगतां ते फारीकपणाच्या आनी वाखाणणेच्या योजना वरवीं तुझ्या भोगतां बरोबर सासणाक तुका वाखाणून दयाळपणी ताका व्हर. ही आमची खालती मागणी मानून घे तुझ्या मोगाच्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबी आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्व पदवीधर आनी शासनाचे देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सगळीं आमी मरणां जावन जेजू आपूण एकलो मरून कबूल जालो.
तुजेच खातीर सासनाक आमी सोमेस्त जीव ताणें एकल्यानूच आपलो जीव दिलो देखून देवदूतांच्या दोलबरा सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच कुशेन गोश्ट मरण सोसून पेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हणची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिनवसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणीक कोराराचें येरपत पातकाचें बोगसुलें मेळचें तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारपतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट तिसरो उद्गार. तुज्या क्रुसार आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुमी आमकां सोडयली सुमिया संवसाराच्या सोडवंडराक आमची सोडवण कर. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमकां सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्री तुमीचेर दिसतालोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप सैवा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्प सैवा, सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा मानुएल रोद्रिगेसाची काकूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो एक परस फाटीं तुवें आपणून वेलय. जसो पवित्र स्थाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावन पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या सोमेस्ता तुज्या परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची आनी करीत भशेन आयज जोन दीस समरमतल्या रोशन गोन्साल्वीस हिची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, सांजुजे तिचो पुती, भाग्यवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्व पदवीदार बाबा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणान
आमच्या सुटबंडारा जेजूची आज्ञा मनात धरून ताणेच शिकवलेले मागणे दीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बाबा, तुझें नांव पवित्र, तुझें राज संता येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्याक बक्षिता, तशें आमची पातकां मागोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परास वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन उतरायता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी महिमा तुजी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जशी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबी आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शिले संसाराची पापकाटिली, आमची गागूद कोर. देवाची शिले संसाराची पापकाटिली, आमची गागूद कोर. देवाची शिले संसाराची पापकाटिली, आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयलोली आमी सगळीं सुवाकी. सुमी आत्म्यान म्हज्या उतरी अशें म्हाका तुज्या खातीर म्हाका बरें. खुन्या वेळार गीत गावया. R42, पेज 198.
प्रार्थूया. प्रितीच्या बाबा मानुएल तुझ्या पुता खातीर भेटलेलें हें बलिदान आनी आमची मागणी दोयेन मानून घे आनी तुजे काकुतीन ताची पातकाची सगळीं खोतां धुवन काडून आमी मागता तुझ्या पुता जेजूची नावी सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं आनी सर्व पदवीदार दे बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद कर. उचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. शेवटाक गीत गावया P12 पेज 258. Novo संसार होय नवे दोऱ्या मुखार देवा बिराड मनशामोले बापाचे गोड भुरग्या सोबे देवा बिराड मनशामोले बापाचे गोड भुरग्या सोबे तुसुरा